नाव कितें कितें जालें जात्रे कडेन एकदां म्हटल्यार एक कॅज्युअलिटी कितें जाल्या म्हटल्यार कोणाक मरण बीन आयलां अशी गजाल आयकपाक येयल्ली. हा नेमके कितले जाण पडले कितले आनी इंजर्ड जाले कितें ते बीन इन्सिडंट कहो कितें जालो. हा हा कोणाक कितें मरण आयलें कितें ओके म्हटल्यार एका पडोन हे जालें चिड्डालें पोना. हा नमस्कार योकार. आम्ही सध्या बिचोले हेल्थ सेंटरान आसा आणि जशी आतां शिरगांवची जात्रा जाली जात्रेक आमकां अशें आयकूंक येयलें की 4 जाणांक अशें मरण आयलें आणि खुबशे 50-60 जाण कितें इंजर्ड आसा म्हणून आमी सध्या बिचोलच्यान अपडेट घेवन येयले तुमच्या खातीर. कितें जालें जात्रेक हय तुमी आशिल्ले हय तुमी आशिल्ले थंय जात्रे कितें जालें एक्झॅक्ट. ओके हां इन्सिडंट कसो जालो कितें जसे लोक जाय तसे येवना पण पुलीस सगळे आशिल्ले तेंच्यांनी तर त्यांचा कंट्रोल करू शकताले ते. ओके बट तुमी आसले त्या टायमार थंयसर कितें कॅज्युअलिटी कितें जालें म्हटल्यार आमकां गजाल आयकूंक येयलें 4 जाण कितें मरण आयलें तांकां बीन म्हणून अशें मरण आयलें तुमकां. ओके थँक्यू.